बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या पासून मरण पुरण जीवन झाला त्या समय जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सवे असो. मगाच्या भावा बहिणीनं सुजी आमच्या बहिणीची मरणाची रीत आम्ही सोलवून असां. तिच्या अकालिक मरणातही सगळी फिरगज दूख पावता. तिच्या मोगाच्यान प्रत्येक जावन तिच्या आवयक पतीक दुवेक आनी कुटुंबाच्या सर्वांक आमी बुजयता. तिच्या मरणा वरवीं जालो तो नश्ट आनी दूख सोसून व्हरूंक सरस्पर देव तांकां कृपा दिवं दी म्हूण सांगून आमी मागता. जेजू पुनर्जीवन जालो आनी आपुणूय एक दीस पुनर्जीवन जातलें म्हणली फातयेणी तिका आसली आनी त्या फातयेण्या प्रकार तिणें जिवोवं प्रयत्न केल्लें. सरस्पर देव तिच्या अस्कतकायेन केल्लीं सर पथकां तिका भोगसूं दी आनी तिणें आशिल्लें तें सर्गीचें जिवीत तिका फावो करून दी म्हूण सांगून ह्या मिसाच्या वेळार आमी मागया. हें मिसाचें बलिदान आमच्या भयणी खातीर आनी तशेंच आमच्याय साल्वसांवा खातीर पेटयता आसतना आमी केल्या सर पथकांची दूख आमी धरया आनी मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी आमकांच तयार करया. प्रार्थुया. सर्पदेदार देवा आमच्या बापा, तुजो पूत मेलो आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जालो म्हूण भवर्तान आमी वळखून घेता. ताचे सवय मरून गेल्ल्या सुजी आमच्या भयणीक ताचे वरवीं संतोशान पुनर्जीवन जावं फावो कर म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता. आमच्या आसुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. जैतान मरणाक गिळण सोडलें. साम पावलोन कोरिंदकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, आतां एक गूट हांव तुमकां सांगता. आमी सकड मरची नाव पूण आमी सकड रुपांतर जातल्यांव. एक खिणा भितर दोळे धांपून उक्ते करचे भितर निमाणी तुतुरीच्या आवाजाक हें घडटलें. तुतुरी वाजतली आनी मेल्ली अविनाशी जावन उडटली आनी आमी समेस्त रुपांतर जातल्यांव. हे विनाशी कुडीन अविनाशीपण आनी हे मरणवंत कुडीन अमरपण निश्ची गरज. हे विनाशी कुडीन अविनाशीपण आनी हे मरणवंत कुडीन अमरपण न्हेसलेल्या वेळार पवित्र पुस्तकाची ही सांगणी घडोवन येतली. जैत्यान मरणाक गिळण सोडलें. हे मरणा खंय आसा तुजें जैत? हे मरणा खंय आसा तुजें कुंज? पातकस मरणाचे कुंज आनी नियमशास्त्रस पथकाचे बळ. पूण आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ता मारिफात आमकां जैत दितल्या देवाक जावं अर्गां स्तुती. देवाचे उतार हें जिवंताच्या गावात सोम्या उजिरा
चलतलो जिवंताच्या गावात सोम्या उजिरा सलवलो. सर्वेश्वराच्या मोगान भरला मोची काळीस, कित्याक ताणें ऐकून घेतली मोची विनवणी. हांवें ताका उलो मारलेल्या त्या वेळार ताणें आपले कान मोचेशी भरतिले. जिवंताच्या गावात सोम्या उजिरा सलवलो. मरणाच्या पावसांनी म्हाका वेडो घालो, पाताळाचो आकांत मोचेर आयलो. कधी दुखी नांव पडलो तवळ सर्वेस्पराची नांव काडले. सर्वेस्परा मोच्या देवा म्हाका निवार म्हणून मागले. जिवंताच्या गावात सोम्या उजिरा सलवलो. जिवंताच्या गावात सोम्या उजिरा सलवलो. Alleluia, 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 Alleluia. देवण संसाराचो सैमो केलो, आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सर्वांसो लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा येसूया. ते वेळी जेजू आपल्या आशिसांक म्हणालो, तुमचे खमर बांदा आनी तुमचे दिवे पेटोवन धरा. आपलो धनी पाठींगारा येवन दारार बडयतना तक्षण तें उक्तें करतल्या साकरा बरी तुमी जाया. लग्नाच्या जेवणाक गेल्लो आपलो धनी केदला पाटी येता गाय म्हणून ताची ते वाट पळोवनूच रावतात. आपलो धनी पाटी येताना जाग्यार रावन तयार आसात ते साकोर बागीस सय. खरें हांव तुमकां सांगता, धनीस आपलें खमर बांदतलो आनी तांकां जेवणाक बसोवन मोदें भोंवून तांची सेवा करतलो. आनी आपलो धनी मोद्यानेर वा फांत्यार येताना जागे आसात ते साकोर बागीस सय. देवाचें उतर हें. वाकडी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू म्हणटा तुमी जागृत रावा. खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो तें तुमी नेणात. तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतनांतल्या घडये मनशापूत येतलो. तुमी चिंतनांतल्या घडये मनशापूत येतलो. आमच्या भयणीच्या सुसीच्या जिणयेंत ती अशेंच घडलें. गेल्या त्या हप्त्यान शुक्रारा दीस रातीक न्हिदोंक गेल्ली. सकाळीं ती उठली ना. न्हिदेंतच ती मौन पावली. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी सदांच आयते रावो जाय, जागृत रावो जाय. खंयच्या दिसा आमचो धनी स्वामी जेजू क्रिस्त आमच्या जिणयेंत प्रवेश जातलो म्हणलें आमकां कळीत ना. मरण म्हणटा आसतना आमी भियेता, कित्याक मरणा वरवीं आमची जिणी आखेर जाता म्हणून आमी चिंता. मरण पावली व्यक्ती आमचो मोग करची व्यक्ती. तिच्या मोगांत आमी केदाळे जियेता. तरी ती मरण पावलीच तिच्या मोगा विणें तिचे विणें आमी कशें जियोंक शकतल्या म्हणली बोगणां आमकां दोसतात. आमकां हर एकल्याक हांगासच्या हर एकल्याक मरोंक आसा हें सत.
आनी एक 100 वर्सांनी खंडीत जावन हांगासर तुमी या हांव कोणूच आसचें ना आसल्यार बरें तरी खंडीत जावन आमी सर्वां मरण पावतले हांव आमी केदाळा मरता तो दीस आजच जावं की पुरो तुज्या मोगाच्या कुटुंबा सांग तो खरसूसो निमाणो दीस हो जावंक पुरो तुजो मोगाचो ड्रेस घालून तुज्या मोगाचें कार सोडसो निमाणो दीस जावंक पुरो तुज्या पती या पत्नी कडेन या तुज्या भुरग्यां सांगता बसून संतोष पावसो हो निमाणो दीस जावंक पुरो तुज्या कामाचो निमाणो दीस आज जावंक पुरो तुजी प्राय कितली जावंक पुरो तूं ग्रेस्त या दुबळो तूं मस्तू शिकलाय या ना तुजे कडेन पयशे आसात या ना तुवें करूंक केल्लीं कामां या चिंतिल्लीं कामां मुग्दिलें या ना तें मरणाक पडून गेल्लें ना आयचो हो दीस तुज्या जिणयेचो निमाणो दीस जावंक पुरो तूं बऱ्या भलायकेंत आसूंक पुरो बऱ्या भलायकेंत आसलेंच राती न्हिदोंक गेल्लें सकाळीं उठोंक ना सोम्या आवाज मरता म्हजीं पातकां बक्षी आनी म्हाका सरकार आपोवन व्हर म्हणूंक तांकां चान्स या संदर्भ मेळोंक ना थोडे फावटी आमी चिंतूंक पुरो मरण लागीं येता आसतना आमी मस्त बरीं कामां करचीं मस्त मागणें करचें कुमसार जावचें आनी मरचें म्हण सांगून आनी असलें अप्रूप घडटा आदल्या काळार आमी जाणाव मनीस लांब जियेतालो सादारण एक अंदाज करी येते आसली कितले वर्सां वाचता म्हण सांगून आज आमी पळयता ल्हान भुरगीं या तरणाट चिंतनांतले बरी ती मरण पावतात थोडे निदेन मरतात थोडे एक्सिडेंट जावन मरतात थोड्यांक कोणी एकलो तकली समानांतलो या पिसो जोशी मारता देखून मरण केदाळ येता म्हणलें आमकां सांगूंक जायना 1 मिनीट या 60 सेकंड मात्र हांवें म्हणयेत हांव वाचतलो हांव नेणा हो सर्माव हांवें सुरू केला सर्माव वाखेर जाता म्हणसर हांव वाचतलो म्हण सांगून देखून खंयचे घडये आमकां मरण येता म्हणलें आमचे वरवीं सांगून जायना म्हज्या भावा भयणीन उत्पत्ती ग्रंथांत आमी वाचता देवान आदावाक आनी येवेक रचलें भुमी वैकुंठांत तांकां घालें आनी मनशाक रचता आसतना मनशाक मरण म्हण नातलें तरी मनशान कितें केलें मनशान पाताक आदारलें देवाक ती अविधेय जाली आनी अशें त्या संवसारांत मरण आयलें केदाळ आमी पाताक आदारता केदाळ आमी खोटेपण आदारता केदाळ आमी मागणें करिना केदाळ आमी पाताक आदारता तेदाळा देवाच्या संबंदांत हांवन आमी पयस आनी पयस वेता आमी मरता थोडे फावटी आमी चिंतचें आसा जिणी म्हळ्यार कितें बरी जिणी म्हळ्यार कितें बरी जिणी म्हण सांगल्यार तरी एक दीस पार्टीक वेचें बरीं बरीं कारां सोडचीं मजबूत घरांनी जियोवचें मोलादीक मुस्तायकी न्हेसची असल्या चिंतनांनी आमी बुडोवन आसता कशे पयशे करचे कशें आस्त घेवची खंयच्या बिल्डिंगा वेचें पोरणे घरा आहलें विकून नव्या घराक वेचें ह्याच चिंतनांनी आमी मग्न जावन आसता तरी आज तुका या म्हाका मोर नायलें जाल्यार आमी मरोंक तयार आसा हें आमी हर एक दीस चिंतचें गरजेचें सांपावल म्हणटा जैतान मरणाक घेवन सोडलें हें मरणा खंय आसा तुजें जैत हें मरणा खंय आसा तुजें कूस आमच्या सोमेन जेजू क्रिस्ता मारिफात मरणाचेर आमकां जैत मेळ्ळां कोण सोमेन जेजूक आपलो सोडवणदार म्हणून स्विकार करता आनी ताचे कशे प्रकार जियेता तो ससना जियेता सांपावल म्हणटा आमी मरचे ना आमी सक्कट रुपांतर जातले आमची नासांवची कूड मात आनी अशें आमची कूड दीस वेता वेता आमारपण न्हेसता
देखून जेजू म्हणटा तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विस्वास दवरा, म्हजेरय विस्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात, हांव वचोन तुमकां एक जागो तयार करतां. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात, हांव वचोन एक जागो तयार करतां. देदेस्पर जायनाकात, कळवळ नाकात, म्हजेर विस्वास दवरा. म्हाज्या भाव भयणीनो, ह्या संवसारांत आसतना आमी घरांनी जियेता. आमकां एक एक कूड आसता, एक प्रायवेट कूड आसता. तें कितलें बरें कूड गी तितलो चड संतोश आमकां जाता. जेजून आमकां तयार करून दवरलें कूड कशें आसतलें? दुबय तुमचे मदली सबार जाणां गेल्यात, थंयसर बुर्ज अल अरब म्हणलें एक 5 स्टार हॉटेल आसा. तें इतलें बरें हॉटेल गी, ते म्हणटात ते 5 स्टार न्हय 7 स्टार म्हण सांगून. तरी तें हॉटेल चलोवचें ते 7 स्टार म्हण सांगना, 5 स्टारच म्हणटात. पूण थंयसर इतल्यो सवलतो आसात गी, ताका 7 स्टार म्हणूनच हेरांनी आपोवचें. थंय एक रात तुवें खर्ची जाय जाल्यार 1 लाखांतावन 2.5 लाखां म्हणसर तुवें पयशे दी जाय. थंयसर 202 रुमां आसात. आनी अशें 60 आनी 100 स्टोरेचें बिल्डींग तें, 60 आनी 100 माळयो आसात. तेच प्रकार बुर्ज खलीफा विशांत तुमी आयकलां, तुमी पळयलां, तुमी गेल्यात आसतल्यात. थंयसर एक रात रावो जाय जाल्यार 50 आनी 5,000 3.5 लाख म्हणसर रुमां आसात. हांवें चिंतचें सोम्यान आमकां तयार केल्लें कूड कशें आसतलें, कितले पयशे आमी दिले पुरो. चिंते आमी पयशे दिना, ते जेजून आमकां धर्मार्थ दिवचें. कितलें मोल ताका बांदयेत, 1 लाख गी, 10 लाख गी, 1 करोड गी, या 1 मिलियन गी, 1 ट्रिलियन गी, ना, ताका आमी मोल बांदूंक जायना. कित्याक म्हणून सांगल्यार थंयसर आसा अपरिमीत सूख, अपरिमीत संतोश, इन्फिनीट हॅपिनेस. इन्फिनीट म्हण सांगल्यार तें लेख करूंक जायना. आनी असलें एक कूड तुका आनी म्हाका सोम्या जेजून सर्गीच्या राजांत तयार केलां. फाटल्या दिसांनी एक प्राय स्त्री म्हजे कडेन आयली आनी म्हणाली, पाद्राबा दरा हे 5,000 रुपया हांगासर आसात, ते काय लागी म्हण सांगल्यार ते दुर्बळांक, पूण हांव हे 5,000 रुपया दिवन सर्गार जेजून म्हळां कुडां तयार करता म्हण सांगून त्या कुडाक म्हजो एक फातर, ह्या 5,000 रुपया भविश्या एक फातर म्हणी मेळत अशें म्हणून ती म्हणाली. म्हळ्यार हांवें कांय पूण इल्लें संवसारांत आसतना बरेंपण करी जाय म्हणून तिजे आशा जावन आसली. आनी क्रियात्मक रितीन तिणें हे 5,000 रुपये म्हजे कडेन हाडून दिल्ले. पळय म्हाज्या भाव भयणीनो, असले फातर तिणें एक फातर धाडलो. भविश्य आमकां थांक आसा इल्ले चड फातर धाडूंक, पूण आमी धाडिल्ल्या फातरांनी थंयसर तें कूड बांदूंक जावचें ना. कित्याक आमी जाणां जाय आमी कितलींय बरीं जावंक पुरो, या आमी कितलींय भाग्यवंत जावंक पुरो, तरी आमचें भाग्यवंतपण, आमचें बरेंपण सर्गीचें सूख जोडूंक कांयच फावना. कित्याक आमी जाणां जाय जेजून धर्मार्थ हें सर्गीचें सूख आमकां दिवचें. आनी देखूनच तो कुर्सार आमचे खातीर मेल्लो, आमच्या फातकांच्या बक्षना खातीर मेल्लो. आनी अशें ताच्या कुर्साच्या मरणा मारिफात आमकां साश्टाचें जिवीत लाभता. आनी अशें आमी ह्या संवसारांत आसतना आमच्या चिन्नांनी, आमच्या शब्दांनी आनी करण्यांनी क्रिस्ताक तशेंच आमच्या भाव भयणीक मानवंक प्रयत्न करी जाय. देखून म्हाज्या भाव भयणीनो, आमी मरतना दोळे धांपता तर तक्षण आमी सर्गार पावतना दोळे उक्ते करता. आमी जाणा आमी राती न्हिदोंक येता आनी सकाळ जाता आसतना आमी दोळे उक्ते करता. त्याच प्रकार मरण जावन आसा हें. ह्या संवसारांत आमी दोळे उक्ते करचे, बंद आमचे दोळे आमी धांकचे आनी सर्गीच्या राजांत उक्ते करचे. आनी थंयसर उक्ते करता आसतना थंयसर आसात देव बाप, देव पूत, देव पवित्र आत्मा आनी आमच्या मोगाची सर मनशां जावंक पुरो, आमचे आवय बापूय, आमची भाव भयणी, आमची आवडली माय, सगळां थंयसर आमकां स्वागत करूंक येतली. म्हज्या संवसार घरांत हांव सर्गीच्या मजबूत घराक हांवें वेचें. हाका कारण जेजू. कित्याक कुर्सार मरतना ताणें म्हजी सक्कड पातकां वोवयल्यान तो जियेता. देखून आमी ताच्या सांगाता जियेता आतां आनी सर्गीच्या राजान सशनाच्या सशनाक. हें भाग आमच्या भयणीक सुसीक सरेस्पर देव फावो करून म्हणून सांगून आज आमी तिच्या बसोक मागया. उबे रावन आमच्या भयणी खातीर आमची मागणी सर्गीच्या बापा समोर दवरया.
तुमची जाप बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमचे मागणे ऐक. मोगाळा बापा क्रिस्ती मौल्या सगळ्या संवसाराक पासारच्या वावरांत मेथेर जाल्ल्या पवित्र सभेच्या मुखेल्यांक तूं राख. जेजू क्रिस्ताची शिकोवन निस्वार्थी आनी सेवेच्या मनोभावान संवसाराक पाठोवंक तुज्या पाटलावदारांक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. दयाळा बापा देवादेन जाल्ल्या आमच्या भयणी सॉझीची दया कर. ह्या संवसारांत खरेपणी क्रिस्तसो पाटलाव केल्ल्या तिका तुजे सोवे सस्नाचें जिवीत फावो जावं म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. काकुळदारा देवा सरिल्ल्या सुमेस बावर्त्यांक प्रत्येक करून आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या पासत मागता हांव. ह्या संवसारांत तांणी जियेल्ल्या देखीवंत आनी बऱ्या जिणेक लागून सस्नाचें जिवीत फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. अमर देवा ह्या योवकरिस्ताच्या आल्तारी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या सुमेस्तांची मागणी ऐक. ह्या संभ्रमा वरवीं आमचो एकवट सडय आनी बोवार्थ घट कर. आमची क्रिस्ती जिणी फळां बरीत रितीन जियोंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. सर्गीच्या बापा आमच्या भयणीक पुनर्जिवांत उठय. आमच्या कुटुंबांत आमच्या फिरगजेंत ह्या संवसारांत आयच्या दिसा सरिल्ल्या समेस्तांक सासणाचें सूख फावो कर. ना तयार मरणांतलें आमकां तूं निवार. आमकां हर एकल्याक बरें मोन दी. हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. पेज नंबर 132 C80. म्हज्या भावा भयणी नाम भेटोवचें बलिदान सर पददार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेळ्ळे आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्पर आमच्या खणवळ्या बापा तुज्या साकरा सुसीचे सोडवणे पासत आमी तुका बलिदान समर्पिता. जेजूक आपलो सोडवणदार म्हूण तिणें ह्या संवसारांत मानून घेतलो तर तो तिका दयाळ मुनसुबेदार कसो आतां मेळो म्हूण खलतेपणी आमी तुजे लागीं मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पददरांनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कैदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. मरणांतलो जिवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकांय बागी पुनर्जिवीत असो बरवो सोबू देलो.
मरण कोणाक सुकना म्हूण आमकां दूख भोगता, खरी अमर जिविताची बासवणी आमकां बुजवण दिता. सर्वेस्परा तुज्या बोवार तेजें जिवीत सराना तें बदलता, हें संवसारांतलें बिडार मोडून वेता, आनी सर्गार सस्नसो निवास तयार जाता. देखून आतां देवतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबारां सांगाती, तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार वल्ला तुज्या वैभवान, तूं सर्गी तुका जय जय जय, ओम सर्गी तुका जय जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय, ओम सर्गी तुका जय जय जय, ओम सर्गी तुका जय जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र सगळ्या अपवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांत धाडन, ही तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कस मरण सोंसुवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परेन जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. वर्तसो गुट परगटुया, जेजू तुझे मरण आम्ही समरंगा, तुझे पुनर्जीवन कोण आम्ही परगटा, तुझ्या येण्या गावी यात्रेका, तुझ्या येण्या गावी यात्रेका. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता, आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता, आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरेस्परा, अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर, आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा, आनी सगळे याजक वर्ग बराबर तिका प्रित्यमगांत वाडय. तुज्या साकरणी सुसीची काकूत कर, तिका ह्या संवसारांतली आयचे दिसा तुवें आपोवन व्हेली, जशी पवित्र स्नान वरवीं जेजू बराबर ती मेली, तशेंच ताचे बराबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरो सुरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर, तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्या समेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर आमी मागता. ओंकार मेरे देवाचे माये सांगाती ती सोपती भाग्यवन जुजे भाग्यवन धर्मता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपण सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना.
तुझ्या चिन्हांनी शब्दांनी आणि करण्यानी देवाचे कुशा प्रकार आम्ही जियेले वरवीं देवाचे राज आमच्या काळजान आमच्या घरांत आमच्या गांवांत आनी अख्ख्या संवसारांत विस्तार म्हणून सांगून सोम्याच्या उतरांनी आतां आमी मागया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझे कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पत्तां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दयाकन जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अत्रक्तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पथकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या आपोस्तलां म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवर्ताचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. आमचो मोग केल्लो आनी आमच्या खातीर आपणाक समर्पण दिल्लो जेजू पळया हांगा आसा. ताच्या मोगाची वेंग बगूंक आपयली आमी सर सुभागी. Page number 164, D45. ದಯಮಾಡಿ ಕೇಳಿ, ಈಗ ಕ್ರಿಸ್ತ ಪ್ರಸಾದದ ಸಮಯ. ಯಾರು ಕ್ರೈಸ್ತರು ಅಲ್ಲ ದಯಮಾಡಿ ಅವರು ಈ ಕ್ರಿಸ್ತ ಪ್ರಸಾದವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬಾರದಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ನಿಮ್ಮ ಸ್ಥಳದಲ್ಲಿ ಕುಳಿತುಕೊಂಡು ನೀವು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಬೇಕಾಗಿ ನಾನು ವಿನಂತಿಸ್ತೇನೆ. Tuka
Din mokat seria Mostace propria Răgătace Silvia Dobia jivanantaja Padami Divya Page number 395, S20. प्रार्थुया. आमच्या मोगाळ बापा, ह्या आमच्या संवसाराच्या पयना वेळार तुज्या पुताचें मांस आनी रगत आमच्या वाटेचें जेवण जावंक तुवें दिलें. तर ह्या पवित्र जेवणान तुवें पोसलेले हे आमच्या भयणीक सासणाच्या जेवणाक आतां बसय म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. दयाकन बसा. मरण पावल्या आमच्या भयणीक श्रद्धांजली मागता. रियाना डिसोजा. This is one of those times where I'm short for words and I do not know what to say, what to make sense of, what could be the reason, what, why, how. I have many questions to ask with my Lord. Why did this happen? Why so much pain? This family hasn't gotten over one recent demise in the family and then this absolute shocker. We gather here today with heavy hearts, grappling with the sudden and shocking loss of someone who was just not a mother, a daughter, a sister, a childhood friend, a neighbor, and even a sister from another mother, but a radiant light that brightened our lives and left an indelible mark on all our souls. For this person who is lying down so very calmly and peacefully today, I want to look up. I went
to look up the internet to find out what her name truly meant. Saucy. Saucy, the name itself typically refers to someone who's bold, who's cheeky, who's brazen, in a playful and a teasing manner. It often implies a sense of being lively, spirited, and mildly inappropriate, but in a light-hearted way. When describing a person as saucy, it suggests they have a sassy or a lively attitude, often accompanied by a good-natured humor and a playful demeanor. And boy, oh boy, this girl, this cheek of this girl, our little diva, our darling Saucy, did she live up to her name? Saucy D'Souza is the second daughter and the third child of late Uncle Rocky and Auntie Collette, the middle sibling of late Mack, Pansy, Macklin and Marjori, the sister-in-law to Jenny, Neetha, Valu and Chirag, the most favorite aunt of Jayden, Krysten, Keziya, Kyra, Russel and Kiara, the beloved wife of Ranjith Edwin, and as we all know, best friend and best mom to our darling Keren. Saucy had an infectious laugh, hearty and wholesome. She would laugh at her own jokes even though before she finished telling them, and laughed with her. We all laughed with her, not necessarily because the joke was funny, but because her joy was so infectious, her laughter was so contagious that you couldn't help but join in. I have said it before, while offering a eulogy to another member of this very family just over a year ago. God help and forbid anyone to do a second one just so quickly, that too within the same family. Auntie Collette's family, I call it so because Uncle Rocky left us quite early in life, and our family were quite close to one another. I know for a fact that we kids, for that matter, the faces that I see out here today, we are all mostly neighbors, and a majority of us belong to the Valencia parish, this very parish. So be it Auntie Lily, Nirmala, Rita, Mary Auntie, the late Severin Auntie, Kavita, Savita, Gladys Auntie, Jetu Auntie, Ammi, Kinni, Annu, Santosh, Sheila, Alma, Melba, Lynn, Pamela, Jean, Yvonne, we all belong, Anand, we all belong to one single lane. But the ones we most bonded are the ones who we kids. We would have the usual church visits, the programs, the competitions at church, the singing practices at Uncle Eric's, the dance performances, during which we used to have a gala tide. My mummy, of course, being the ringmaster of this massive circus, the late movie nights during vacations, the painting and cleaning jobs that she gave us while Mama Jilly was the silent parent, the Karkal church visits, the Bachpe trips, the beach trips in the tempo, and all of us huddled into the tempo like construction workers going, ending with visits to Tagore Park, eating our favorite bhelpuri at Melvin's bhelpuri stall. It was all some roller coaster ride. Amidst all of this, Saucy struck a bond with Lalu, my sister, another comedian, and they would bring the roof down with their, and much to Mummy's anger, which would soon turn into a hilarious laughter and amusement. Saucy had this knack of cracking anyone up. No one could stay mad or grumpy or angry around her. She always found a way to make everyone laugh. My mummy always depended on Saucy. I would say much more than me. Saucy was her poskedu, she would tell, her very own. And more rightly so. She was very bold, she was gutsy, she would say things as it is and say it to your face. She was quick with a wit, and mummy and she would sit at weddings together, I remember, and silently poke harmless fun at every single person out there. She was wacky enough to even stand up to mom and also be her friend at the same time. Saucy would amaze me. She was able to strike a friendship with anyone, be it her age, someone younger, or even a disciplinarian like the parent of mine. While I would be gathering all my courage to face the wrath of mummy, Saucy was bold. She would just breeze through our home, creating such a noise upon her entry, rummage through mummy's cupboard,
pick up a nightgown, change into mommy's nightie and sit with her for a chit-chat. She would also crack jokes with my dad and sometimes also breezily ask him to fix her a drink. Our entire childhood was very eventful. We had church activities since we belonged to the same ward, St. Anthony's ward those days. Going to the same school, studying under the same roof for quite a while. It was only but natural that we all grew fond of this girl. Everyone in Auntie Collette's family were extremely close to us, but Saucy was something else. She was more our family and we felt she belonged with us. To everyone around her, she was a fabulous person, radiating positivity and laughter all the time, a live wire, a spirited soul. She didn't need any light because she carried her own sunshine. Saucy completed her education and found her life partner in Ranjith and soon entered a new chapter in her life with him. Their joy multiplied when they were blessed with a beautiful daughter, Keren, who sits today here amongst us as a beacon of strength and calmness, an example for all of us to see and follow. One of my fondest memories of Saucy was the late night talks in the balcony. She was a year younger to me. We vibed the same, and with us, the three sisters, and Munni, Marjori, and Pinky were the besties at that time, until date. So mom would let us have movie nights, which started around 10:30 p.m. only during vacations. So those were the video cassette and VCR days. And then we would all take a loo break. So the movie would be paused, and we, not wanting to make noise inside the house, we all would sneak into mummy's garden outside to relieve ourselves. And just while we were doing that, Saucy and Lavina would give out some shrieking sound straight from Ramsay Brothers' horror movie and scare us like crazy, and we would all be petrified and run back in the house while they would be having the heartier laugh. She had this magical ability to turn any mundane day into an epic adventure. She painted the world in such beautiful colors. She gave us the lens to see it that way. She was an extraordinary individual, a childhood friend who was more than just a friend. She was a reflection of my own being. We both loved the color red. So yeah, I'm wearing red today, a mirror image of my soul. It is difficult to put into words the depth of our connection. It was clear that destiny had intertwined our paths. We shared not only a deep friendship, but somehow an uncanny resemblance. People called us two halves of the same whole. And then they also called us twins or sisters. But she was only a million layers more beautiful. We laughed at the confusion that our similarities brought in our lives. Our bond went beyond understanding, more than friends being neighbors. It was a spiritual connection. We navigated childhood together, and not only that, we both got married just months apart from each other. Our journey took an extraordinary turn when we both became mothers, our firstborn's daughters arriving just 2 months apart from each other. It was a wonder to witness our children both so close in time, as if fate itself has orchestrated this beautiful parallel. Saucy was everyone's pillar of strength, love, and kindness. She had this remarkable ability to bring joy even in the darkest of moments. From the time we were young throughout our lives, she stood by our side, offering her unwavering support, love, and laughter. She was not only a friend, but a family member, a sister we chose for ourselves. We are blessed to have witnessed her beauty of her heart that was filled with so much love and compassion and an innate desire to make the world a beautiful place. Her generosity knew no bounds, and a smile was something that would light up the darkest of the days. As a neighbor, she would always be there, ready with a warm smile, a listening ear, a word of encouragement, and she shared in all our trials and triumphs and dreams and disappointments. Auntie Colette, I can't begin to fathom your sorrow. She was your favorite. Nobody can deny that, and we all know it. One can't imagine the pain of bearing the loss of a child, and here you have lost not one, but two within the span of a year and a half. Even if I say that I can understand your pain, it won't suffice, because the emotion that you are going through is something only you would know. But I pray that you have the strength to withstand the tornado
that has swept off your happiness in the most cruel manner. Ranjith, you've been with our beloved girl in joys and sorrows. You have both truly stood by each other with every single challenge life gave you, whether sickness and health, ups and downs, through joys and sorrows. Your heart is indeed heavy today, but you know she's now finally at peace from all the pain and suffering she endured throughout her life. You have her beautiful memories, those special memories and crazy moments which I'm sure will keep you smiling from time to time. May God give you closure that you need. Pansy, you aren't here today, but you surely know that she was your soulmate. She was always with you throughout her life in Dubai. The pain that she went through since you just moved out of the country was too strong for a beautiful but feeble heart to bear. But I know you will be content in the fact that she has reached heaven and resting in the Lord's arms with the same carefree attitude that she so fiercely displayed despite any circumstance. Macklin, Saucy was your strength, your cushion of comfort, your pillar and your confidant, someone you could turn to any time. She would always tell you, live your life well, Munna, and today she has gone ahead to guide you in spirit forever. You'll miss her, no doubt, and I know that you will keep making her proud. My darling Marjori, to stand tall right here in Mangalore, amidst all that you're going through, handling mummy's surgery, and then getting the painful news of her sister's passing, and then putting up a brave front in front of mom, along with Jenny, Neetha, Nirmala, Frida, Rita, while keeping all your sorrows inside, and seeing to mom's post-operative care, while being careful to hide the indescribable pain you have in your heart. I can't put it in words. I have seen you being all brave and smiling inside the room while weeping buckets outside the hospital corridors. You haven't had the time to even, for a second, to even grieve in silence and mourn over your sister's passing. May you find peace. Balu, Ranjith and Chirag, Auntie Collette is blessed to have sons-in-law like the three of you. Auntie is very thankful for the fact how the three of you have been the sons taking care of everything in all their low times. Jenny and Neetha, you have lost your darling Saucy. She was more than a sister than a sister-in-law to both of you. And the bond that you both shared with her was unique. But do remember, now she is always by your side. Whenever you have a smile on your face, an inside joke that you all shared, you'll know that Saucy is beside you laughing away your blues. And Keren, my little darling, I want to take a moment to acknowledge the incredible strength and resilience that you have shown during this challenging time. Your mother was not only your parent, but also your best friend. And her passing has left a void that words cannot express. Your ability to navigate through all the formalities, the responsibilities in Dubai with such grace and poise is a testament to the amazing person you are. It is evident that you have inherited your mother's patience, calmness, grit, determination, qualities that will guide you through this hurdle, time and through life. And to display such calm composure amidst your unsurmountable sorrow is something I can take a lesson from. While the loss is profound and the grief heavy, always remember the love and wisdom, kindness that your mother shared with you. She lives on in the love and the memories you hold in your heart and the strength you've shown as you honor her legacy. In the days ahead, lean on to the love and support from all those around you. We think we don't want to bother anyone, and we try to be strong and want to handle it all by ourselves. This is not true. Reach out, and I'm absolutely positive that you'll have all of us standing by your side. Surround yourself with positive influences because they will uplift you in your moments of doubt. You are not alone in this journey, and there are many who care for you deeply and are ready to offer you any comfort and assistance. Your mother would undoubtedly be incredibly proud of the way you've handled everything, displaying maturity beyond your years. Let her love continue to guide you, and may her spirit provide you with the courage and resilience needed to face the future. Today we mourn Saucy's sudden departure, a void that cannot be fulfilled. We grieve the loss of a beautiful soul who had the knack of making everyone around her feel valued and loved. She left us too soon, leaving us to grapple with the reality of the world.
Yet as we gather here to bid her farewell, let us also celebrate the beautiful life she lived. She taught us to love, to stand by one another, and to embrace life with guts, with joy, and with gratitude. In their moments of grief, the entire family and Keren would like to thank the Dubai health authorities, the Dubai police, who made it smooth and a comfortable process for Keren and walked her through all the legal formalities. Saucy's company, UAS Trip Support, for always understanding her situation, and especially Ekta and the team at HR for helping Keren repatriate Saucy back to her home. Edwin and Delma for taking Keren under their wing and for opening up their home when she faced with this terrible loss. Patricia and Michael and other well-wishers who came to visit her for the last time. All of Keren's friends and family for their help and constantly checking on her. Saucy's doctors at the Zuleika Hospital who treated her for all the ailments. All of the family's near and dear ones, the closest friends, neighbors and family who rallied around them through every single challenge of life. Friends and families involved in making today possible. The priests who conducted the mass, and all of you, the choir, and all of you who gathered here offering your unconditioned support to the bereaved family. I would like to bring to your attention that there will be a week's mass at 7:30 going to be held here at Valencia Church this coming Monday, 25th September, which incidentally is Mack's birthday as well. Your presence is kindly cooperated. In our hearts, Saucy will remain an eternal flame, and she will guide us through all the darkness, reminding us to be kind, compassionate, and ever ready to lend a helping hand. Rest in peace, my darling. Your absence leaves a void that can never be filled. But your memory will always be a source of comfort and inspiration for us all. In childhood's embrace, we laughed and played. Through many sunny days and storms, our bond never swayed. You were more than a friend, you were a family to me, a sister of the heart, forever it will be. Our secrets and dreams we shared without, and through ups and downs, you were my truest friend. In your absence, the world's a little less bright, but your memory shines on like a guiding light. Though you've journeyed beyond this earthly place, your spirit lives on in time and space. In cherished memories, you'll always reside. In the warmth of our love, you'll never subside. Rest in peace, dear friend, in heaven above, surrounded by eternal laughter and love. Until we meet again on that distant shore, know you're in our hearts, now and forevermore. We love you, Saucy. Rest well, my love. मेरले कुडी एक मत्य लावन सोखाई दो भवत जसारे प्रमाणे पळताना धन्य देवाक विश्वासान प्रार्थुया या आमच्या बहिणीची आम्ही मातयेक लायता ती विनाशी कोण सर्वेस्पर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जिवंतपणान अविनाशी करूं आनी ती स्वत्म भाग्यवंत जम्यान मेळो अशा मरणाच्या जाळांतलो आनी पदकाच्या घासांतलो सुटोन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गवळ्याच्या खंदार सश्णीक रायाच्या परिवारांत निरंतर वैभव आनी भाग्यवंत संगात तिका फोव जावं. Tuta
तुज्या सगळ्यांनी सोत्मो तुज्या दिन आमी करता सोम्या संवसाराक ती मेली जाल्यार तुजे थंय ती जियेव आनी ह्या जिवितांत अस्कतकायन तिणें केल्लीं पथकां तुज्या गणित काकूत तिका बोगोस क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. कोणें मरणाचे दिश्ट घालूं जाल्यार दया करन बेगीन येवन मदल्यान पुरशांक मेळात. दया करन सायडीच्या बागलांनी कोणी पुरुष भायर वचनाकात. दया करून मदल्या बागलांनी वसा.
मनात विषय घेऊन तुझे विश्वास दवरताना जे कोण तुवें पवित्र केले अशें जरी फुडें निके बुद्धी उपकारतात तरी पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो वाडयतात हे आमचे प्रार्थना मानून घे त्या कोणाक तुज्या साकळणे शांत विशय मेळो तूं सामकें पुन्हा जिवंतपणाने जिवीत देखून तिका पुन्हा जिवंत करतास तुज्या मुखामळाच्या उजवाडान सशना प्रकाश बघून तिका भावय तूं जियेता राजवड चलयताय सशनाच्या सशना आमच्या बहिणीच्या जिवितांतले आपण दर्शन देवान आपयले देखून मातयेची केल्ली तुजी कोड आमी मातयेक लायता मेल्ल्यांचो प्रथम जेवण जालो क्रिस्त आमची विनाशी कोड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो देखून आमच्या बहिणीक सोम्याचे अधीन करया सोमी आपले शांती तिका वेंगो निमाण दिसात तिची कूड पुन्हा जिवंत करूं लाजराच्या फंडार रोडलो सोमी आमची दुकां पुसून काड मेल्ल्यान जिवंत केले आमच्या बहिणीक सशणे जिवीत दी आपल्या पाप रडलेल्या स्वरात तुवें सट बसयलय आमच्या बहिणीक तुज्या राजान घे आमच्या बहिणीक पयस स्नानावरून नितळ केली पवित्र लान तिचेर मोर मारली तुझ्या भगवंत जम्यान तिका एकठांय आमच्या बहिणी तुझ्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान बसली तिका तुझ्या सगळींच्या जेवणात बसय आमच्या बहिणीच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्यांक बाबा तेजे बुजवणेन शासनी जिविताच्या बरोवशान आमकां धैर्य दी बापा सगळींच्या तुझ्या लागीं प्रार्थना तुझ्या मेल्ल्या साकळणेची काकूत कर आपल्या करण्याची शिक्षा तिका दिनाका त्यात तुजी खुशी पळोवन तिका मौन आसलें खऱ्या भावार्थान हांगा तिका भावार्थ थंय एकवटायली तेच बरी तुज्या काकुतीन सर्गीय देवदूताच्या वरान तिका स्वागत मेळो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं देवाचो भक्ती बरीत मागण्यांक कान दिताय आज भक्ती निके पिल्ल्या त्या तुज्या साकळणी सवजीक मिसलेल्या संगतान सर्गींच्या सुखान वाटलो बळी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सशनाचे विशय कोणती दुकान आम्ही I've wandered far away from God. Now I'm coming. The paths of sin too long I've trod. Lord,